सरपंच देवीदास नागवेकर, तसेच माझे पंच वांगडी लौकिक शेट्ये, आमचे डेप्युटी सरपंच दिवाकर जाधव, तसेच आमचे एक्स सरपंच पंढरी आरोलकर, आमचे समाजसेवक राजेंद्र कालचेकर, तसेच हांगासर उपस्थित सगळे ग्रामस्थ, मिडिया, तसेच लायनमॅन सगळ्यांक नमस्कार करता। आयज खऱ्यांनीच सांगपाक खूब बरें दिसता की आमच्या ह्या पावणी ग्रावंडार आयज सरान 2 फोकस 6 आर्म्साचे फोकस अवेलेबल करून दिल्लेले आसा आनी ताज्या खातीर हांव सरांचे धन्यवाद म्हणटा। आनी तशेंच हांव आमचे GCDचे अध्यक्ष तथा सालिगांवचे आमदार केदार नायक हांकांय थँक्यू म्हणूंक सोदता की तांच्यांनी आमकां खूब हेल्प केल्ली आसा ह्या फोकसां खातीर। आनी हांगासर जे भुरगे आयज हांगासर खेळटात ते सकाळचे खंय तरी कामाच्या निमित्तान किंवा स्कुलाच्या हितून सकाळचे अवेलेबलूय नासतात आनी सांजचे ते हांगासर तांकां थोडोच टायम खेळपाक मेळटा की 6-6:30 म्हटल्यार तांकां तांचो खेळय बंद करचो पडटा की रोखडोच काळोख जाल्ल्या कारणान। आनी आतां सरान हांगासर उजवाड करून दिल्या बद्दल सरांक हांव थँक्यू म्हणटा। आनी तांकांय उजवाड जाल्ल्या कारणान 8-8:30-9 मेरेनूय ते हेच्या उपरांत हांगासर खेळोंक शकतात। तशेंच तांकां पळोवन फुडल्या आतांच्या युवा पिढीनूय तांच्या कडल्यान प्रेरणा घेवपाची की आतांची युवा पिढी चडांत चड मोबायलाचेरूच बिजी असतात, पण तांकां पळोवन तांच्यांनी हांगासर कसली एक्टिविटीज ना तर खेळ तांच्यांनी सुरू करपाचे खेळपाक आनी आपलें आरोग्य बरें दवरपाक। इतलें सांगून हांव दिता। आयज आमी भायल्यान पावणी ग्रावंड ह्यो आनी ह्यो ग्रावंड इतको फेमस ग्रावंड की पावसाने हे ग्रावंड हे वाटेन चल गिमानय चल खंयच्या हितून पूण ह्यो ग्रावंड हैसर सदींच भुरगे खेळले आसता आनी ते भुरग्यांक लागून काळोखान सदीं खेळत आमी पळयले हेंकां। सो आमी आमदाराक म्हटले की आमकां हेंकां 1-2 6 आर्म घालपाचे म्हटले। सो आमदार म्हणालो तुमी हे नोट घे आपलो आनी फुडें व्हरता आपूण म्हणून। सो आयच्या ह्या 6 आर्म त्याच्या इनॉग्रेशना खातीर आमचे कडेन आमचे आमदार येयल्लेले आहा आनी फूल आमची पंचायत आहा, तशेंच भायड्यातले भुरगे ग्रामस्थ सगळ्यांचे हांव म्हणटा पयलीं स्वागत करता हांगा, तशेंच तुमचे मिडियांचे। सो मिडिया की तुमी आमकां एक दाखयता कसली गजाल खंय प्रॉब्लम जालो काय जालो। सो आनी खंयच्याय टायमार तुमकां आमी आपयले का तुमी येतात आमचे कडेन। सो आमी तुमकां अशें ना की गाडी धाडटात कितें करता। सो तुमचें हांव स्वागत करता आनी ह्या हेका आयज बऱ्यान बरो आयचो दीस बरो आहा की उजवाड ह्यो जाल्लेलो आहा हेंकां 2 6 आर्म आहात हांगा येवं आनी त्या हिटीनय येवं 6 आर्म। सो हांव सगळ्या लागीं मागता की हेचो बरो पुरेपूर उपयोग करून घेवपाचो, हेच्या काय करपाचें हांगा न्हू लोकांनी बरे बसान हांगा खेळपाचें सगळ्यांनी अशें इतलें सांगता आनी सोंपयता आनी 2 काय कमी पडटा तुमचे पळय पंचायत कमी पडटा काय ना पडटा ही लोकांक खबर आहा, हे जनतेक खबर आहा कित्याक 10 नोव्हेंबराक हांवें चार्ज घेतला आहा। सो थंयसून आयज मेरेन कितकी कामां ऑर्गन जायत इल्लेली आहा आनी तेच्या पयलीं जे सरपंच जाल्ले कोण फाटीं 1 वरास कितकी फाटीं गेल्ली पंचायत ही सगळ्यांक खबर आहा। सो क्लॅरिफिकेशन दिवप बी 10 मिटराची कोण बुश कटिंग करता आनी काय करता। आता तुम्ही बघितलं आसला की आमचे स्वतः पंच बुश कटिंग चालू आपूण केन्ना मिडिया घेवन वचंक ना व्हिडिओ काडूंक ना। सो आमच्या वॉर्डान स्वताचे अशें जाल्यार सगळ्यांक आमी क्लिनिंग आमी अशें ना की पंचायतीचेर डिपेंड फंडाचेर डिपेंड होतो, आमी स्वताच्या हितून करतो आनी ते करपाचें आमचें कर्तव्य। ते अशें ना की आमी ना करूचेर ना फंड येतलो हे करतलो आमदार दितलो नाल्यार आमकां आनी कोण दितलो। आनी आतां काय आतां राजकारणांत ह्या 5 वर्सां सोंपत दिल्लेली आहा सद्या हेका ती जो तो येत आहा जशें ते फाटीत कोण म्हणा अळमी येयली, अळमी ना हे आता माणके इल्लेले आहात बेडके ते येयले आणि हे इकाळे बेडके येयले आणि तो पावसाय गेलो। सो मातशे कितें लोकांनी व्हिडिओ काडटना मातशें चिंतूंक जाय की बेश्टेच खंय व्हिडिओ काडपाचे न्हू। कालच तुम्ही बघलेत आसलो एक पेडण्याचो व्हिडिओ की जुने क्वॉर्टर्स आहात ते 1 वीक पयलीं हांवें स्वता IRB पुलीस पेडणे तालुक्यांतल्यान घेवन आमदाराकडे गेलो आणि त्यांचे एक लेटर दिले आणि थंयसून सोमतेर आमी ते म्हटले तांकां ते क्वॉर्टर्स की आमचे पुलिसांक लांब जावचे पडटा म्हणून पणजी। सो तांकां म्हटलें थंय क्वॉर्टर्स अवेलेबल करून दिवपाचो हांगाच रावपाचें म्हटलें जवळ जवळ आमचे 300 IRB पुलीस आहा। सो ही ऑलरेडी आमी प्रोसिजर फुडली जाल्लेले आसता, कोण फाटल्यान तांकां कोणाकय गजाली कळटात लोक बेश्टे व्हिडिओ काडटात ना काडपाचे अवश्य व्हिडिओ काडले आनी हे कितें जो तो आपलो प्रचार चालूच दवरतलो। पूण अशें ना की तो आमदार कमी पडलो नाल्यार तो पंच कमी पडलो सरपंच कमी पडलो अशें ना थंयसर की कामां सगळ्यांची चालू आहा आनी जनता खंय आहा जनतेकय खबर आहा लोक कोण सारके आहात ते जो जनतेन योग्य टायमार जनते सारको तांकां कौल मेळटलो।
येस थँक्यू. आयज आमी बायडान हा पावणी ग्राउंड ह्यो आनी ह्यो ग्राउंड इतको फेमस ग्राउंड की पावसाने हे ग्राउंड हे वाटेन चल गिमानय चल खंयच्या हितून पूण ह्यो ग्राउंड हैसर सदींच भुरगे खेळले आसता आनी ते भुरग्यांक लागून काळोखान सदीं खेळत आमी पळयले हेंकां. सो आमी आमदाराक म्हटले की आमकां हेंकां 1-2 6 आम घालपाचे म्हटले. सो आमदार म्हणालो तुम्ही हे नोट घे आपलो आनी फुडें व्हरता आपण म्हणून. सो आयच्या ह्या 6 आम त्याच्या इनॉग्रेशना खातीर आमच्याकडे आमचे आमदार येयलेले आहा आनी फूल आमची पंचायत आहा. तशेंच भायडातले भुरगे ग्रामस्थ सगळ्यांचे हांव म्हणटा पयलीं स्वागत करता हांगा. तशेंच तुमचे मिडियांचे. सो मिडिया की तुमी आमकां एक दाखयता कसली गजाल खंय प्रॉब्लेम जालो काय जालो. सो आनी खंयच्याय टायमार तुमकां आमी आपयले का तुमी येतात आमचे कडेन. सो आमी तुमकां अशें ना की गाडी धाडटात कितें करता. सो तुमचें हांव स्वागत करता आनी ह्या हेका आयज बऱ्यान बरो आयचो दीस बरो आहा की उजवड ह्यो जाल्लेलो आहा हेंकां 2 6 आहात हांगा ह्यो आनी त्या हेटीन ह्यो 6 आहा. सो हांव सगळ्या लागीं मागता की हेचो बरो पुरेपूर उपयोग करून घेवपाचो. हेच्या काय करपाचें हांगा न्हू लोकांनी बरे बसान हांगा खेळपाचें सगळ्यांनी अशें इतलें सांगता आनी सोंपयता हांव 2 प्रश्न आसा तुमकां. हालींच मिशन फॉर लोकल हांच्यांनी तुमच्या वाड्यार येवन हे केल्या जे कटिंग केल्या म्हणजे जे झाडां वाडलेले आसात म्हणजे तुमी ते काम करूंक ना की काय कमी खंय तुमी कमी पडटा अशें कितें. ना पळया प्रत्येक राजकारणात हे ओपोजिशन असतातच आणि आम्ही लोकप्रतिनिधी जे निवडून येतात मागीर ते आमदार असो पंच मेंबर्स असो हांच्या फाटल्यान ओपोजिशन हे टिका करपाक सदांच फुडें आसतात. आपूण काय काम करिनात पण असल्या एका ते सदांच ह्यो व्हिडिओ व्हायरल कर तो व्हिडिओ व्हायरल कर. अशेंच काही दिवसां पूर्वी जे आमचे मिशन फॉर लोकलाचे अध्यक्ष राजन कोरगांवकर आणि तांचे 2-3 जण कार्यकर्ते हांगासर येवन तांच्यांनी 20 ते 25 मिटराचेर खाली एक 4 झाडां कातरली आणि बुश कटिंग केल्याचे व्हिडिओ व्हायरल केल्लो आसा फक्त पब्लिसिटी खातीर अशें म्हाका तरी दिसता. कारण त्या कार्यकर्त्यांक कांय कामूच नासतलें. अदरवायज राजन कोरगांवकरांकूय खबर नासतलें की कोरगांवान कितले वॉर्ड आसात और पेडण्यान कितले पंचायती आसात ते. कित्याक तो आपणाक जर आयज भुमिपुत्र म्हणटा पेडण्याचो और कोरगांवचो रहिवासी म्हणटा जाल्यार तांणी म्हाका दिसता की कोरगांवानूच न्हू तर फूल पेडण्यान तेणी आयज बुश कटिंग करून दाखोवंक जाय आसलें आनी मागीर व्हिडिओ व्हायरल करूंक जाय आसलो. कित्याक कोरगांव आनी पेडण्या हे 20-30 मिटराचेर आमचे सोंपोंक ना आसा आनी बुश कटिंगाचो प्रश्न जाल्यार प्रत्येक वर्सा 1-2 फावटी आमी पंचायतीच्या थ्रू बुश कटिंग हे खूब बऱ्या तरेन म्हाज्या वॉर्डान हांव करतातूच. आणि दुसरें थिंग की आमदाराचो हितून कांयच प्रश्न येना कित्याक जो गेली 15 वर्सां जाली ह्या रोडाचोच प्रश्न आसलेलो. तेजी फायलूय कोणी केन्ना प्रोसेस करूंक नासलेली पण ह्या फावटी आमदारान तिची फायलूय प्रोसेस करूनय तो रोड आयज बरे तरेन हॉट मिक्स केल्लो आसा आनी फुडलोय 4थी ऑपरानूय जातलो. तशेंच हांगासर जे आयज जे फोकसांचे इनॉग्रेशनूय सरान केल्लेलें आसा अशी सराच्या थ्रू अशी खुबशीं कामां म्हाज्या वॉर्डान जाल्लेलीं आसा. आनी तांकां कितें दिसता की हांगासर येवन ते व्हिडिओ काडटले हांगासरूच न्हू ते तेंच्या सायटीन जो कोण उबो तेक्यात रावता और च्याक तेक्यात आयज मेरेन बसता तेंच्या वांगडा तेंचे व्हिडिओ फोटो काडून ते अशें करून व्हायरल करता की तो आपलो सपोर्टरूच म्हणून दाखयता आनी ते क्लॅरिफिकेशन दिवपाक त्या पर्सनाक परत अशी मिडिया प्रेस घेवची पडटा आनी क्लॅरिफिकेशन आयज करचें पडटा. सो अशें तेंचे भूल थाप्यांका अशे ते व्हिडिओ व्हायरल करता. म्हाका दिसता म्हाका तर क्लॅरिफिकेशन अशा मनशांक तरी दिवपाची आयज मेरेन गरजूच भासूंक ना कित्याक ह्या गोश्टीक आतां 4-5 दीस जाले आनी म्हाज्या मेंबरांकूय दिसता की आमी ह्या गोश्टीक क्लॅरिफिकेशन आयज मेरेन दिवचें न्हू कित्याक कोरगांवानूच न्हू तर फूल पेडण्यान तेंच्यांनी हीच स्थिती दवरलेली आसा. सो आमी पेडण्याची जे पंचायत मेंबर्स आसात तांकांय हांव सांगूंक सोदता की असल्या हेका आमी क्लॅरिफिकेशन दिवन प्रत्येक फावटी आमी टायम वेस्ट करचो न्हू खंय तरी आनी आमी कामां करीत रावपाची. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव बायड गांवान आसा जे आयज हांगासर 6 आमाचे हांगासर इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी ते इनॉग्रेशन हांगासर उपस्थित आसलेलो आमचो
कोरगाव गावचं सरपंच, डेप्युटी सरपंच, मेंबर्स आनी तशेंच गांवचे म्हाजे भावांनी भयणांनी आमी सगळे यूथ आयज हांगासर येयल्ले आसा, जे आयज हांगासर खऱ्यांनीच 4 आर्म्स म्हणजे उजवड जावं आहलो, जे आयज आमचे भुरगे हांगासर ग्रावंडार खेळटात तांकां डे एंड नायट अशें तेंच्यांनी खेळचे, जे आयज हांगासर तांकां बरी हांगासर लायट प्रोवायड करून दिल्ली आसा. आनी अशेंच म्हाजें काम आसतलें. आयज वयता त्या गांवान चडशे हांवें 4 आर्म्स हेसांनी चालूच दवरलेले आसा जे इनॉग्रेशनाचे, आनी अशेंच काम आसतलें जे खऱ्यांनीच कोणाक गरज आसा खंय काळोखान भुरग्यांक पासून गरज आसा खंयच्या ग्रावंडार बाकीच्या हेजेर ते हांव सगल्या कडेन हांवें ते अवेलेबल करून दिल्ले आसा. आनी जे पेडण्यान आयज काम चलता, आयज गांवांनी जे काम चलता, जे आयज आमच्या कोरगांवचे सरपंच कोरगांवचे मेंबर्स खूब बरें काम करता, तेंच्यांनी अशेंच बरें काम करचें फुडेंय बी. आनी जे लोकांक जाय पळय तेच तेंच्यांनी करून दिवचे, जे आयज म्हाजो सपोर्ट तांकां सदांच आसतलो. इतलें सांगतना म्हाजी 2 उतरां हांव सोंपतां. पेडण्याच्या मातीचा सुगंध खास, जनतेचा बनला विश्वास, तत्पर अचूक आणि योग्य बातमी, पेडणे लाईव्हची वेगळीच ओळख भारी. पेडणे लाईव्ह, आपल्या बातम्यांचा आवाज लाईव्ह. पेडणे लाईव्ह, जनतेच्या मनातील विश्वास लाईव्ह. गावागावातील घडामोडी सारी पोहोचवतो बातमी खरी. जनतेचे प्रश्न, जनतेची बाजू नेहमी मांडतो ठामपणे आजही. तत्पर अचूक आणि योग्य माहिती हीच आमची खरी ओळख होती. पेडणे लाईव्ह, आपल्या बातम्यांचा आवाज लाईव्ह. पेडणे लाईव्ह, सत्यासाठी सदैव लाईव्ह. पेडणे तालुक्याची प्रत्येक बातमी क्षणाक्षणाला पोहोचते तुमच्यापर्यंत. सामाजिक, सांस्कृतिक आणि विकासाचा ठसा जनतेसाठी घेतला